सगळ्यांक तुमकां देव बरें दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटीन ही आयचे मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता फावस्ता अल्मेदा आपल्या जल्माच्या दिसाक देवान तिचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया आनी दुसरें ते सांव भेटयता जेम्स डिकॉस्टा आनी फॅमिली देवाक आर्गां दिवन सगळ्या देण्या पासत तांचे बरोबर आमी देवाक दिनवासूया तशेंच आमच्या मागण्यान दवरुया सिंथिया फेर्नांडीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया 400 वर्सां आमच्या फिरगुजेची आमी मनूंक तयारी करता आसतना हे तयारीचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक मागुया आमी प्राचीन काळांत भितर सरले हांव केरीत भाशेन जेजू जेन्ना आमकां आपयता आमचो खुरीस घेवन आपणा फाटल्यान येवंक केरीत भाशेन जीं कोण आपल्या लग्न जिवितान कश्टवतात आनीक डिवोर्स दिवपाच्या वाटेर पावलेलीं आसा तांचे पासत केरीत भाशेन मागुया ह्या घोव बायलां मदें बेगीनूच समाधान जावंक आनीक कुशीन सरपाची जी तांणी मांडणी काडलेल्यो आसा त्यो तांणी फाटी घेवपाक असल्या सगळ्या जोड्यां पासत देवाची कृपा तांकां दी म्हूण मागुया बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्वो तुमचे सव्यासू म्हजे खातीर आपलो जीव वगडायता तो सांबाळटा दिसपोटी देवान आमकां हें जिवीत दिलां तें देवाचे वावरा खातीर आमी करचूंक आमकां ह्या दिसान खतखत्यान कृपा आनी बोवाड मागुया आनी पवित्र रितीन फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमी पातकी मळकून घेवन देवाचे काकलोती कुलो मारून म्हणुया हांव पातकी सरपुदा देवा आनी तुमकां बाबा बिनू म्हजो गुन्या उपसारून सांगता मनान चितून मनान सारून वायट अग्नान बरें सोडून हांवें सायकी पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो मूळ अपराध हे प्रसाद भागवे सदन सांगून सगळ्या दरिकांक म्हणून भोगता सर पदवेदा देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूंक सुम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुम्या काकूत कोर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमी करूंक जाय तें दर एक काम तूच आमच्या मनांत घाल आनी तें करूंक आमकां आदार दिवन तुज्याच बोडान तें शेवटाक पावय हें आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजू चलयता सासनाच्या सासना दुसरे समुर्तीच्या पुस्तकां वेलें वाचप मोयजेस आपले पोरजे कडेन अशें उलयलो पोले आयज जिवीत आनी सूख मरोन आनी दूख हांवें तुमचे मुखार दोकोल केल्यांत सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्यो ज्यो आज्ञा हांवें तुमकां आयज दिल्यात त्यो जर तुमी पालशात जर तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करून तांच्या वाटांनी चलशात जर तांच्यो आज्ञा कायदे आनी नेम पालशात तर तुमी जियेतल्यात आनी तुमची सोसोत वाडटली आनी तुमी भितर सरून तुमच्या ताब्यान करतल्यात त्या देसांत सर्वेस्पोर तुमचो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो पूण तुमचें कालीस पयस कोड सरून वचत जाल्यार तुमी आयकना जाशात जाल्यार बुलोवणेच्या फासांक सांपडून दुसऱ्या देवा पाटल्यान बेशात जाल्यार आनी तांची पुजा करशात जाल्यार आयज हांव तुमकां सांगतां तुमी सगळीं बॉक्सोने नासतना मोत्तल्यात जोरदान नोद उतरून तुमी भितर सोदतल्यात आनी आपल्या ताब्यांत कोत्तल्यात त्या देसांत तुमी चड काल रावूंक पावची नात आयज स्वर्गाक आनी संवसाराक तुमचे विरूद्ध गोवाय दिवंक हांव उलो कोत्तां
जिवीत आणि मरण, आशीर्वाद आणि श्राप तुमचे मुखार हांव घालतां, तर जिवीत विचून काडात आणि असे तुम्ही आणि तुमची संसूत सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मोगान ताच्यो आज्ञा पालून आणि ताकाच चिटकून जियेतल्यात, कित्याक हातून आटोपलेले आसा तुमचे जिवीत। आयज जो देश सर्वेस्परा देवान तुमच्या पुर्वजांक आब्रामाक, इजाकाक आणि जाकोबाक तुम्ही थंय जेवच्याक बासायलो, त्या देशांत तुमचे लांब आंक हातूंच आटापलोले आसा। देवाचे उतरे, देवाचे जबाब। सर्वेस्पराचेर विश्वास देवता तो मनीस बागी, म्हणूया सर्वेस्पराचेर विश्वास देवता तो मनीस बागी। जो मनीस नोस्त्यांची बूद घेवन चलना वो पातकांच्या मार्गार भोंवना आनी ओदोर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरोच बागी। सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष दीस रास ताचे नेम तो मनान नियालीत आसा। जबाब। सर्वेस्पराचेर विश्वास दिवता तो मनीस बागी। वावत्या वालाचे देगीक लायल्ल्या रुखाक काला पोरमोने जातात फोलां आनी कोदींच बावून पडनात ताचीं पानां। असल्या रुखा वरवीं तो मनीस सोगल्यो ताच्यो कोन्यो सोफूल। जबाब। सर्वेस्पराचेर विश्वास दिवता तो मनीस बागी। पूण नोश्ट्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय, तें कोण जाणय? वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नोश्ट्यांची वाट निसणटोनांक पावयता। जबाब। सर्वेस्पराचेर विश्वास दिवता तो मनीस बागी। उद्गार। जिवीत बोदलात म्हणटा सर्वेस्पूर, सर्वेस्पराचें राज लागीं पावलां। सर्वेस्पूर तुमचे सव्यासू। लुका परमणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेसून आपल्या शिसांक म्हणले, मनशाच्या पुतान जायतें सोसूंक जाय, जाणट्यांनी याज्ञिकाच्या वडिलांनी आनी दोन शास्त्रांनी ताका भायरावंक जाय, ताका जिबेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा जिबोवन जावंक जाय। मागीर ताणें सगल्या लागीं उलोवन म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, दिसाच्या दिसा आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचे, कित्याक आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस तो ओगळायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलें जिवीत ओगळायता तो मनीस तें सांबाळटलो। म्हणटूच आख्खो संवसार जोडीत आनी आपलोच इबाड वो आपणाचेच घोट्टान करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, आनी दिसाच्या दिसा आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें। बाबा भयणीनो, हीं उतरां जाय त्या सोबार आमच्या सांतां भक्तांनी आयकुनी आपलें जिवीत नवसुरने आनी जेजूचो पाटलाव केलो। आज तांकां आमी भाग्योत म्हूण पाचारतां। जो कोण जेजूचो पाटलाव करूंक सोदता ताणें कितें तरी आपल्या जिवितान ओगळावंक गरज, आनी जें कितें तो ओगळायता तें ताका पुर्णपणी मागीर सासणाच्या जिविताक मेळटा म्हूण आमकां जेजू विस्वास दवरता। म्हणटूच म्हजे खातीर आपलें जिवीत ओगळायता तो मनीस तें सांबाळटलो म्हूण तो आमकां विस्वास दिता। जायते फावटी हो खुरीस व्हरूंक आमकां अवघड, खुरीस व्हरूंक आमकां एकामेका सवें आमचे संबंद सांबाळूंक, खुरीस व्हरूंक आमी आमचें जिवीत बरे तरेन मांडावडीन हाडूंक जायते फावटी आमकां अवघडां येता, जायते फावटी कश्ट येतात, जायते फावटी प्रश्नाक आमी सांपडटा, असल्या वेळार कितें करचें? आनी जेसू कांय बरीं उतरां म्हणटा, मनशाच्या पुतान जाय तें सोसूंक जाय, याज्ञिकांनी वडिलांनी धर्मशास्त्र्यांनी ताका भायरावंक जाय, आनी हें जेन्ना ताचे शीस आयकतात तेके भाशेन घुसपा गोंदळाक सांपडटा, तूं तो देवाचो पूत जाल्यार सगल्यांक तूं खाला उडय, तूं देवाचो पूत, तुजे सगळें शक्ती आसा,
तूं देवाचो पूत जाल्यार सगले देवान दिल्ली पदवी तुजे सवे आसा जाल्यार हे भाशेन निराशेपणाची उतरां कित्याक उलयता? जेजू म्हणटा ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा तो जिवोन जावंक जाय. कशे तरी पुनर्जिवनपणाचे जैतिवन जिवीत आमकां तो दितलो हाचे विशीं जेजू आदी फुडेंच आपूण बाकीत करता. आनी खरेंच आमच्या जिवितांत तर आमी पळयत, जो मनीस कश्टांतल्यान आपलें जिवीत सारता, जो मनीस ह्या संवसारांत पिडापीड सोंसता, ताका जायते पावटी लोक केंटा म्हणटा ताचे शिराप पडल्यात, देवाचो शिराप ताचेर आसा. पूण बारीकसाणेन आमी पळोवंक गेल्यार भावा भयणीनो, ह्या मनशाचे जिवितांत उदीक आनी उदीक देवाचो हात हा आसा. कित्याक जितलें तो सोंसता, जितलो तो आपलो खुरी सुबाता, जितले आटे विटे तो आपल्या जिवितांत काडटा, दुसऱ्यां खातीर तो हे सोंसता. जायते फावटी आपलें जिवीत बरें मार्गदर्शनान हारूंक ताका देव हे सगळे उपाय दिता. आनी तेन्ना की सासणाचें जिवीत तो जोडूंक पावता. जेजू तेंच आमकां म्हणटा, जो मनीस आपलो खुरीस उबारता तो आपलो जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस तो ओगडायतलो, पूण मोशे खातीर आपलें जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. जायते फावटी बरो वावर करूंक जेजू पासत आमी ताची खबर दुसऱ्यांक सांगूंक, जायते फावटी जेजूची तत्वां आमच्या जिवितांत जिवंक आवगोळा येवं जायत्यो. आमकां जायते फावटी भायर येतात, आमकां जायते फावटी किकोवन करतात, जायते फावटी खेबाळां करतात. असले वेळार खुर्सार आसलेले जेजूचेर आमी आमचें लक्ष घालूंक गरज. अशें दिसा आमकां कृपा मागुया. जेजू खातीर उदीक आनी उदीक आमच्या जिवितांत आमी तजवीज जावं, ताचे सारके मन आपणावं, ताणें दिल्ली शिकवण आमच्या जिवितांत आमी पाळूं, आनी अशें आमचो खुरी सुबारून देवाक मानता ते भाशेन जैतिवंत आमी जावं. उदीक आनी उदीक उबाय घेवंक आमकां कृपा आनी बळ मागून दिवया. घेऊया C26 पेज नंबर 39 C26. मुशा बाबुने मुशान तुमचें बलिदान सुर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण वागात. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुजे पवित्र वेदीचेर भेटूंक आमी आडल्यान त्या दानाचेर प्रसन्न जावन तुजी दया दिसका. ताचे वरवीं आमकां बोगसणें मेळूं आनी तुज्या नांवाची महिमा वाडूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सव्यासू आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवीत बापा सुरपदारान सासनाचे देवा सुर काड्यान सोताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मनान आमी आनी नितळ काळजान पासकांचो गूट संतोशान समरभूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची उगडी उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रुजताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडयता आमी समरमतां. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां, तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रुपकार अदीक अदीक सपूर्ण करीत आसाय.
देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सो दोलबारां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 सर्वेश्वराची नावे आता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोद. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. दीस पुरी जेवण जातूस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासनी कोरोराचे हें रगत. पातकांचे बॉक्सणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतेने हें म्हज्या उगडासा कुरात. बाबार्ताचो गोट बोरगो टूयो तुझ्या गोसाने गुणोची वाटोणा पूर्णे तुवे आकासुली सोम्या सोसाराच्या सोडो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनव जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उलो आनी सर्वणीची काळ तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनव शिवोनपणांचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पूर चुरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय चल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती चपोती भाग्यन सुसे भाग्यन धरून तांणी सर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मगावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदोद आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमच्या सुरंडाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुखीच्या शेना पोविसा शेरा समकाय तुजी खुशी सर्गास जाता तुजी संसारांसा आमचो दिसपटो गिरास समकाली आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तुशी आमची पातकां बघोस आनी आमकां तरी प्रदू नाका वायटांतले सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवाद करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताचे जेण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दुर्मदाक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पोवी सभेच्या बाबार्थाची दिसकाल जे कुशी परमा तिका शांती दिया आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ तर जियेता रासू चलयता आयज सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासू. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतले शांती दे. ही देवाची शिली संसाराचे पाप काढती. शिलीच्या जेवणाक आपल्यान ती सुगले आम्ही सुभागी. आत्मीक कुमियाव खातीर मागणें. मोगळा जेजू, तूं भोव पोवीत संस्कार, हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटा. आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू. हांव तुका विंगयता आनी आकच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं म्हाका देव नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या हातांतले सुर्गीचे देणे उपकारी काळजांत आमी आतां घेतला. ताचे वरवीं पातकाचे बॉक्सोने आमकां मेळूं आनी सासणाचे सूख आमी जोडूंक पावूं हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. फाल्यां 5:30 वरांचेर किरीत भाशेन कुर्साची वाट, उपरांत मीस सुत्राय दिवची. फाल्यां 5:30 वरांचेर कुर्साची वाट, मीस, ताचे उपरांत गॉस्पल म्युजीक आसतलें. किरीत भाशेन 7 नोट्स आनी आमची तरणाटी हाची किरीत भाशेन बाबा भयणीन मांडावळ करतली. मागता सगल्या तरणाट्यांनी किरीत भाशेन हातूंत वांटो घेवंक आनी आमी सगल्यांनी तातूंत उदीक आनी उदीक बरे तरेन जाल्यार पुरो म्हूण आमचो मागण्याचो तेंको तांकां दिवंक.
सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू आणि सूर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचुनियात क्रिस्ताची शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. पिरगोज गौणीक सभे खातीर मागणें. सुर्गीच्या बापा, तुवें मोगान आमकां रोचल्यान तुज्या पुता जेसून मोगान आमकां सोडयल्यान तशेंच पवीत आत्म्यान मोगान आमकां बावतिस्मा दिसाक मागल्यान तुजो मोग चाकूं आनी सगल्यांक वांटूं आनी तुजो वाव चालू दवरूं. ह्या गुणीक वर्सान आमी आमच्या दोन प्रांतांत सगल्या फिरगोजांनी फिरगोज गौणीक सभेची नवी फुडारी विचून काडटल्यो. तुवें सुरू केल्लो वाव आमच्या फिरगोजांनी चालू दवरूंक फुडारीपण घेवंक तूच आमकां आमच्या बाबा भयणी वरवीं विचून काडटाय. तूं सगल्यांक सांगाता घेवन एकचारान सहभागेलीपणान पादविकाराच्या मार्गदर्शनान लहानविकायेन जेजूचें मिसांव फुडें व्हरतले. फुडारी आमी विचून काडूंक आमकां तुजी कृपेन भर. आमी बावार्थ्यांनी गेलीत भाशेन लौकिकांनी आपल्या आपोणे वळखून आमचे फिरगोजीच्या आनी फिरगोज गौणीक सभेच्या वावरान तशेंच ही गौणीक सभा पुनर्स्थापने तयारेन उमेदीन आनी व्हड मोगान आमी वांटो घेवंक आनी जेजूच्या मिसावांक आयत्या मनान खान मारूंक पवित्रत्वेचो आदार ओगेपणान आमकां मागता. हें सगलें आमी तुजे कडेन मागतांव. तूं जो सगले सुवातेर आनी सगल्या वेळार पुता आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान वावुरताय सासनाच्या सासना. आमी गायन घेवया F15 पेज नंबर 92 F15. So back now, oh no, do she go, she's out. So yeah.